अशें आसा की आमची GSIDची टीम जे ह्या मतदारसंघात सावड्डे मतदारसंघात चारही प्रोजेक्ट जे इनकम्प्लीट असलेले त्याचा फायनल आम्ही स्टेटस घेऊया ह्या पद्दतीन ते सगळे येयल्ले आसा त्या खातीर गेले आमी सगळो दवरो करपाक थारायलो आनी तेजे बरोबर एक दोन एडिशनल प्रोजेक्ट जे आसा ते सँक्शन केल्ले ह्या पर्टिक्युलरली पुणे शिगांव पंचायती एक पंचायत बिल्डींग आनी दुसरो मार्केट कॉम्प्लेक्स ते पयलीं आसतना पयलीं आमी हांगसर RMD पुणे शिगांवचे ताका लागून खुबशे तुमकांय खबर आसतली बोवाळ जावप व्हडले व्हडले कितें कितें उलोवप त्यो गजाली जाल्यो आनी ते कशें आसा लोकांक जेन्ना सर्विसीस मेळना तेन्ना लोक उलयतलेच त्या खातीर ते व्हडलोसो विशय ना म्हाका दिसता फाटल्या 4 वर्सां ह्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान लागून स्कीट आसली ती माननीय मुख्यमंत्र्यान कितें आसा दुसरी फावटी सांगलें की हो प्रोजेक्ट आमगेलो आतां इमिडिएटली करपाक जायो आनी म्हाका एश्युरन्सूय दिल्लें विधानसभे भितर तेन्ना हांवें प्रश्न घातलो तेन्ना तर जालें कितें ताका आतां थोडेशे पयलींचो कॉन्ट्रॅक्टर जो पळय आसा तो फोरक्लोजर करून परत नवीन कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करपाची जी प्रक्रिया आसा ती करपाक थोडोसो उशीर जालो आनी आतां तो सगळी ही प्रक्रिया सोंपलेली आसा आमचो देशपांडे म्हणून नवीन कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट जालो आसा ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान असली कामां कांयच न्हू ताका व्हडली कामां केल्लीं आसा आनी आमकांय विश्वास आसा आनी तेणी आमकां एश्युरन्सूय दिला अलॉंग वीथ सगळे GSIDचे आमचे ऑफिसर की हे काम खंयच्याय परिस्थितीक आमी कंप्लीट करून सप्टेंबर म्हयन्याक कंप्लिशन जावन आमी बाय ऑक्टोबर 15 माननीय मुख्यमंत्री आमचे माननीय हेल्थ मिनिस्टर हे सगळे भागाच्या लोकांक घेवन हे उद्घाटन करपाची एक आमगेलो विशय असो ते ठरला एक विशय प्रामुख्यान सांगतलो हांव हेजे बद्दल ह्या प्रोजेक्टाचे बद्दल ह्या प्रोजेक्टाचेर खुबश्यो गोश्टी अडचणीच्यो खूब फावटी सरकाराकय अडचणीच्यो गोश्टी जाय सारक्यो लोकांनी हांगसर विशय मांडले ताची खरी गजाल मुद्दम करून सांगतो तुमकां हांव की लोकांक गरज आसलेली ह्या प्रोजेक्टाची आनी गरज आसलेली तो प्रोजेक्ट बेगीन जावपाक जाय आमचे प्रयत्न चालू आसले सरकारी प्रक्रिया ज्यो पळय आसता न्ही त्यो सगळ्यो वेवस्थीत तेचे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट केले शिवाय करप शक्य जायना त्या खातीर थोडोसो उशीर जालो पूण आतां कशें आसा की हो प्रोजेक्ट जावन हे हॉस्पिटलाचो दर्जो दिवपाचोय विशय जो माननीय मुख्यमंत्र्यान फाटीं सांगून थोड्योश्यो फाटी बिटी घालून हरशी एक्चुअली RMD भितर ते आसना नॅशनल गायडलायन्सा प्रमाणे पूण हांगा करपाची तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ली आसा 10-15 खाटी आसल्या जाल्यार लोकांक कोणाक अडचणीची जावचें ना त्या शिवाय एडिशनली कशें आसा की इन द मीन वायल आमी फाटल्या दिसांनी जेन्ना पळय हें जालें तेन्ना हांगसर आमी म्हणजे सगळ्यो सुखसुविधा आसलेली एम्ब्युलन्स दवरप बाकीचे RMD जी चालूच आसा पूण ती कशें आसा की ह्या पद्दतीची सोय पळय आसा न्ही ती हे प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या उपरांत जातली